नमस्कार गोयकारांनो, आज आमी हिंगा बेनावलीम टू खारेबांद वयताय ते रोडाचेर हाय. आनी एक खुशालकायेची खबर म्हळ्यार जी गार्बेज हिंगा उडयली आनी आज पंचायतीन आपल्यागेली ड्युटी पर्फॉर्म करता हिंगा, तेमी ही गार्बेज कलेक्ट करपाक आमचे हिंगा तेंकां पंचायती मनशां धाडाय आनी ह्यो सगल्यो बायल्यो आमचे गोंयकार. सो आमी जे पंचायत काम बरें करतली तें काम सदां एप्रिशिएट करतले. आनी दुसरी गजाल म्हळ्यार एक चड गरजेची गजाल म्हळ्यार पंचायतीन जे आमचे गोंयकार बायलो आहाय तेमकां अपॉयंट केलो आहाय. सो तेका लागून हांव तेकाय लागून हांव पंचायतीक देव बरें करूं म्हणटा. पूण एक वायट गजाल म्हळ्यार जे आमचे लोक आहाय, हांव म्हणा हे खुंयसून गार्बेज आनी उडयताय, ह्यो बायलां कडेन जेन्ना हांव उलयलो जाल्यार त्यो म्हणटाय आमकां होकार येता, कित्याक थिंगा गार्बेजीक कीड पडलो आहाय आनी हे गार्बेजीन ती वेट गार्बेज आनी कित्या कितें हाडून उडयताय. सो जायते त्रास जाता हिंगा, तुमी चोवपाक शकता कितकोन त्यो बायलो साफ करताय त्यो. सो हें आमच्या गोंयकारांनी चिंतपाक जाय आनी फकत एवरी टायम पंचायती ब्लेम केलें म्हूण जायना. आज पंचायत आपल्यागेली ड्युटी पर्फॉर्म करता, खालसोन हिंगा लोक उडयचना म्हणटगीर गॅरंटी कोण घेतलो. आनी हांव पंचायतीकूय एक रिक्वेस्ट करता की जाता जाल्यार हिंगा एटलिस्ट तुमी CCTV कॅमेरा घाचे, सो दॅट कोण उडयता तेका फायन घालून ते पयशे रिकवर करचे. आनी ह्यो आमच्यो सगळ्यो गोंयकार बायलो आतां त्यो गार्बेज कलेक्ट करता आसतना आमकां भोंग दिसता तेंचे की ह्यो बायलो ती ओडो हांव ओडो येयल्लो हिंगा तेतून ते म्हणटा आमकां होकार येता हेतून कीड पडलो तितून गार्बेज ना. ओके, सो एश कोण उडय नाकाय. आनी जे लोक हिंगा उडयताय तेमी चिंतपाक जाय की बाबा आमी कोताय कितें, आमची गोंयचें कितकोन आमी निसणटण कोताय. आमची गोंय एक ट्युरिजम स्टेट, आनी जेन्ना आमी ट्युरिजम स्टेट म्हणटाय आमी जायते टॅक्सी कार आनी रेस्टॉरंटवाले आनी जायते लोक हिंगा पोट भरताय. सो आमचे जो ट्युरिस्ट येता ती असली गार्बेज चोवपाक येना रोड सायडीन. 10 वर्सां 20 वर्सां पयलीं आमगे रस्त्याचेर खुंयचे कोणी गार्बेज दिसती पण आसलोली आनी जायतो ट्युरिस्ट आमकां म्हणटालो की तुमचें गोंय कितलें साफ काय म्हूण. पूण आज परिस्थिती असली येयल्या वयताय थिंगा जेन्ना ट्युरिस्टां आमी घेवन भोंवताय तेदोणा मुगेली टॅक्सी आहा, पूण जेन्ना ट्युरिस्टांक घेवन भोंवताले तेदोणा ते आतां कस्टमर म्हणटाय कितना गंदा हे भैया म्हणटाय. सो हें आमी चिंतपाक जाय, जरी तर आमगे गोंय सांबाळटले जाल्यार आमी गोंय भेड करपाक शिरपणा आनी अशें करून गार्बेज उडोवपाक शिरपणा हिंगा. आनी एक हांव पंचायतीक सांगूंक सोदतां, जरी तर तुमकां हे भाशेन तुमी काम करताय जाल्यार आमी तुमकां एप्रिशिएट करताय.